साखळेन जाल्ल्या सेव्ह म्हादय सभेक गोंयकारांचो उपाट प्रतिसाद. पर्यावरणवाद्या सयत लेखक, कलाकार, व्यापाऱ्यांनी म्हादय खातीर एकठांय येवचो लोकांक मारलो उलो. कर्नाटकाचो मंजूर जाल्लो म्हादय विशींचो डीपीआर रद्द जावप कठीण. मांडवीच न्हय जाल्यार गोंयच्यो सगळ्योच न्हंयो आतां आसात धोक्यात. सेव्ह म्हादय सभेंत राजेंद्र केरकारान मांडलें मत. म्हादय प्रस्नाचेर अधिवेशनात एकठांय येवन सरकाराक काडटले घाम. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान केलें जाहीर. युरीच्या म्हणण्याक वेंजीचोय तेंको. 45 लाख रुपया खर्च करून हाडिल्ल्यो गाडयो पडल्या धुल्ल खायत. BS4 engine आशिल्ल्यो नव्यो गाडयो आतां दिवच्यो पडटल्यो स्क्रॅपाक, म्हणटा सावियो कुतिनो. वास्कोतल्यान ट्रकांनी ओव्हरलोडींग करून कोळसो भरप बंद करूंक ना जाल्यार करतलो खर कारवाय, म्हणटा वास्कोचे आमदार दाजी साळकार. आनी 18 वर्सां उपरांत अटल ग्राम विकास येवजणे खाला साखळेंतली पडीक शेतां आयली परत पिकावळी खाला.